हांव त्या दृश्टीन विचार करतालो की ह्या गोष्टीचेर जर फुडार काम करपाक जाय जाल्यार ह्या सगळ्या संघटनांची मदत लागतली. म्हजो विशय जो दिल्लो तसोच हांवें तो दवरला, तरी थोडे डायग्रेशन जावपाक शकता. इंटरनेट, गुगल नकाशे, सोशल मिडिया वेल्या गोंयच्या भौगोलीक नांवांचे विद्रुपीकरण, समस्या आनी उपाय. हातूंतले चडश्यो खूब गोष्टी नोंदून आपल्या सुरवातीच्या कीनोट एड्रेसान कव्हर केल्यात. थोडी उदाहरणां आनी म्हाका दिसता तुमचे कडेन म्हाज्याकूय चड आसतलीं उदाहरणां ती हांव घेतलो, पूण ताच्या फाटल्यान थोडो एनालिसीस हे कित्याक घडटा हें म्हत्वाचें आसा. ती उदाहरणां पळोवन एखाद्यो आमकां वायट दिसतलें, हांसपा येतलें, ह्यो गोश्टी वेगळ्यो, पूण ताजो गंभीर परिणाम कितें जावपाक शकता हो म्हाका दिसता ताचेरूच आमकां चड डिस्कशन करपाचें आसा. सो जेन्ना आमी टोपोनॉमी म्हणटा, आज ह्या टोपोनॉमीचो उपेग करून आज वेगळ्या वेगळ्या गोंयच्या ह्या ट्युरिस्ट अशा ह्या क्षेत्राची नांवां कोण कोण तरी बदलीत आसता. चडशे ट्युरिस्ट हांव तशें म्हणना, पूण चडशी ती नांवां कंट्रोवर्शियल जातात, पूण तेज्या फाटल्यान आनीकूय खूब गोश्टी आसात त्यो आमी आतां डिस्कस करतले. सो खंयच्याय आतां गोंयचेच म्हणटा पूण खंयच्याय जाग्याची नांवां ही त्या जशें सकाळीं म्हणलां लँग्वेज, हिस्ट्री, रिलीजन, इकॉलॉजी, आपली कलेक्टीव मेमरी, आतां आमी खूब ज्यो गोश्टी आयकल्यो म्हणी आनी तातूंतल्यान ही नांवां येयल्लीं आसतात. आनी आज आमकां अशें दिसता की ज्या तरेन हे अपभ्रंश जाताले, आतां सकाळीं डॉक्टर रोहितान सुद्दां कितले गांवची नांवां कशी कशी बदललीं आसा, पूण आज चड फास्ट डिजिटल रुपान ती जायत आसात. गुगल मॅप्साचेर आसात, बाकीची जी नॅविगेशन एप्स आसात, एखादे जे आतां आमी जे आपले झोमॅटो आनी कोण ते यूज करतात तेंची नॅविगेशन आसता, बाकीचे आसतात. मागीर सर्च इंजिनांनी आमकां कितें डेटा मेळटा आमच्या गांवा बद्दल, आमच्या नांवा बद्दल हें पळोवपाक जाय. ओवरऑल सोशल मिडियान कितें चल्लां हेचेरूय जागरूक आसपाक जाय. आनी हें काम हें फक्त गव्हर्मेंटाचें नासता, तें आमी पळोवया मुखार. सो हे आमी अशें धरपा जायना की अरे हांव गेलो आनी हांवें खंय तरी एक नांव चेंज केलें आनी तें नांव उरलां, लोक वापरतात. एखादें हो एक टॅक्निकल ग्लिच्यूय आसपाक शकता, एखादें प्रँक आसपाक शकता, एक फकाणांनी म्हणून करता, पूण ताजे दुर्गामी परिणाम जातात. आनी ताका लागून ही जी डिजिटल टोपोनिमीक इरोजन हें चल्लां आनी गोंयांत तरी एक हें आसा की आमकां कितेंय केल्यार आमकां पसता, ही जी एक वस्तुस्थिती आसता, लोकांच्या मनात एक मानसिकता आसता, ताका लागून ह्यो गोश्टी कंटिन्यू उरतात. सो कल्चरल प्रॅक्टिकल डिफिकल्टी कितें जाता, समज हांवें गांवाचें नांव दुसऱ्याक घातलें थंय, जाल्यार फाल्यां तो मनीस खंय पावतलो हें सांगपाक शकना. आनी लिगल आसा, कायदेशीरूय खूब गोश्टी आसात. आतां हे सुरवात करचे म्हाका पयर म्हणजे फाटल्या एक 15 दिसांनी हांव म्हज्या डोगरेर आमच्या गांवांत एक देवूळ आसा शांतादुर्गेचें, थंय आशिल्लो, त्या कमिटीचो मेंबर आसा.